बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक समेस्तांक कर्मेलित याजकांची नावी मोगस प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्च महिन्याची 17 तारीख. प्राचित काळाचो 6 हप्तो दीस मंगळार. सा पॅट्रिक बिस्प आणि आयर्लंडचो अपोत्सोल हासो उडास आमी काडटा. आमचो नियाळ आमी वांजेलाचेर मुखारसून वरया. तुमकां सांगला हांवें आमी जुवांच्या वांजेलांत एका फाटल्यान एक वाचप वाचते आसां आनी नियाळते आसां. आज 5वो अध्याय वळी 1 ते 16 पर्यंत. तवळ जुदेवांची एक परब आसली आनी जेजू जेरुसलेमाक गेलो. जेरुसलेमांत बोकऱ्यांच्या दारवट्या लागीं एक तळें आसा. ताका हेब्रेव भाशेंत बेतसादा म्हणटात. ताका 5 मंटप आसात. कुर्डे, तोंटे, आरिगार अशें जायते पिडेस्त त्या मंटपांनी पडून आसले. 38 वर्सां पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो. जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गतीर आसलो म्हणून जाणा जावन ताका म्हणालो, तुका बरो जावंक खुशी आसा? पिडेस्तान जाप दिली, सायबा, उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यान देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणी ना. हांव देंवोंक वेताना आनी एकलो म्हज्याकी पयलो देंवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, घे तुजें हांतुळण आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपलें हांतुळण घेवन चलतच रावलो. तो दीस साबत असो देखून त्या गूण जाल्ल्या मनशाक जुदेव सांगा लागले, आज साबत, तुजें हांतुळण भोंवून व्हरूंक तुका आडवरला. ताणें जाप दिली, जाणें म्हाका बरो केलो ताणें तुजें हांतुळण घे आनी चल म्हणून म्हाका सांगलें. जुदेवानी ताचे लागीं विचारलें, कोण तो मनीस? तुजें हांतुळण घे आनी चल म्हणून तुका सांगल्लो? पूण तो कोण म्हूण गूण जाल्ल्या मनशाक कळीत नासलें, कारण ते सुवातेर लोकांची व्हड खेट जाल्ल्यान जेजू दोळ्यां भायर जाल्लो. उपरांत तो मनीस जेजूक देवळांत मेळ्ळो. जेजून ताका म्हळें, आळे, आतां तूं बरो जालाय, आनीक पातक करिनाका, नांतर पयलींचे प्रास चड वायट तुका घडत. तो मनीस जुदेवासरशीं वचून आपणाक बरो केल्लो जेजून म्हणून तांकां सांगा लागलो. जेजू असलें सर्व साबताच्या दिसा करतलो देखून जुदेव ताका इजा दिवंक लागले. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. पौराणी बडिनो, आमी आमचें करिस्माचें पयण मुखारून व्हरते आसां. आनी हांवें येदोळच सांगलेले प्रमाणे जुवांच्या वांजेलांतलीं वाचपां आमच्या नियाळाक दिल्लीं आसात आनी तीं तुमी चुकोवंक नजो. हर एका दिसा तुमी ते केवल ऑडियो आयकूंक मात्र न्ही, तुमचे इतल्याक वाचपां घेवन वाचून नियाळूंक जाय. आनी ही वाचपां हांवें काल सांगलेले प्रमाणे जेजू कोण हें आमकां उगडापें करता. आनी धार्मीक मुखेली कित्याक ताका इतले विरोध करतात तेंय आमकां हांगासर कळटा. आतां आयचें घडीत घडलेलें आसा बेतसायदा तळ्यासरशीं. आनी तें तळें आसलें बोकऱ्यांच्या दारवट्या लागीं. थंयसर लोक राखून रावतालो आनी थंयच्या उदकाक एक विशेष सकत आसली. केन्ना तें उदक हालता, देवाचो बडवो येवन हालयता म्हणून तांची पातयणी जावन आसली. आनी तेन्ना कोण पयलें देंवता ताका भलायकी पाटी मेळटाली. आतां थंयसर एकलो मनीस आसलो, आरिगार, सुमार
38 वर्सां जावन 38 वर्सां जावन तो थंय पडून आसलो आनी ताका बरें जावंक नातलें. आतां 38 वर्सां म्हळ्यार म्हगेल भोव न्ही भयणीनो, कांय 1-2 वर्सां न्ही, एक मनशाचें अर्दें जिवीतच म्हणयेत. आनी इतलीं वर्सां तो त्या पिडेन कश्टतलो म्हळ्यार कितले कश्ट ताका आसले, कसली असायकता तो अनुभव करतालो आनी ताच्या जिवितांत कितली निराशा, डिसअपॉयंटमेंट ताका भोगिल्लें म्हूण आमी एक घडी चिंतून पळोवया. आतां असल्या मनशा लागीं जेजू येवन एक सवाल विचारता पळय, डू यू वॉन्ट टू बी हील्ड? तुका बरो जावंक मोन आसा गी? तुका बरो जावंक खुशी आसा गी? आतां जेजूक पळयतना ताका कळना गे ताका बरो जावंक आसा गे ना गे म्हणून. सो आमकां हें जेजूचें सवाल आयकतना कितें गे इल्लें विशेश म्हूण दिसता न्ही गे. जेजून तसलें सवाल विचारची गरज आसली गी. जेजू ताचे लागीं सवाल विचारता कित्याक म्हळ्यार गूण जायजे जाल्यार एकल्यान ताचेर फोर्स करूंक जायना. बदलाक गूण जायजे जाल्यार, आजाप जायजे जाल्यार थंयसर एक ओपननेस आसचे, उक्तें मोन आसचें आनी वय म्हाका बरें जावंक मोन आसा म्हणचें एक डिसिजन आसूंक जाय. आतां ह्या घडितांत आनीक इल्लें आमी मुखार वेतना खंडी जावन एक 3 लिसांवां हांव तुमचे मुखार दवरतां. म्हळ्यार खंडी जावन आमकां जायते लिसांवां मेळटात. एका वळींत एक लिसांव म्हणले बरी आमकां मेळटा. एक शब्द घेवनय आमी नियाळ करयेत, तातूंत कांय सवाल ना. पूण हांगासर आमकां तितलो वेळ ना देखून हांव 3 लिसांवां तुमचे मुखार दवरतां. आतां वांचेल म्हणटा की जेजून त्या मनशाक पळयलो. जेजून त्या मनशाक पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गतीर आसलो म्हणून तो जाणा जालो आनी ताका म्हणालो, तुका बरो जावंक खुशी आसा. Jesus saw him lying there and knew he had been there a long time. पळय मुगाळ भोव न्ही भयणीनो, थंयसर जायते पिडेस्त आसले, पूण त्या जायत्या पिडेस्ता पैकी जेजून ह्या मनशाक पळयलो. सकडांनी विसरून गेल्ल्या ह्या मनशाक जेजून पळयलो. आतां जायत्या लोकांनी पळोवनी पळयनातले बरी कर्ण ते तेणे पास जाल्यात. पूण जेजून ताका पळयलो आनी हेरांनी ताका एटेन्शन दिवचेंच रावयल्लें. पळोवनी पळयनातले बरी वेचे आसले, पूण जेजू पळयता. आनी हांगासर आमकां एक गरजेचें लिसांव वा गरजेचो संदेश जेजू विशीं वा देवा विशीं मेळटा. जायते फावटी संवसार ते कश्ट पळयना जाल्यार, संवसार गणने करिना जाल्यार देव पळयता. जावं पुरो तो प्रायस्त एकसुरूच कश्ट ते आसा तसल्याक जेजू पळयता. जावं पुरो ती आवय बापय माथ्याक वडल्यार पांयाक ना, पांयाक वडल्यार माथ्याक ना म्हणून ती जावन कश्ट जातात, मात न्ही भुरग्यांक बरो फुडार दिवचे खातीर ती कश्ट जातात. तसल्यांचे कश्ट जेजू पळयता. आनी हो एकलो तरणाटो कामाक एप्लाय करता, खंय गेल्यार काम मेळना, कितले कडेन एप्लाय केल्यार काम मेळना, पडलेलें कांय सक्सेस जायना, तो एका रितीन निराशेन भरला, डिस्करेज्ड यंग पर्सन. जेजू तसल्याक पळयता. आनी हो एक पिडेस्त भलायकी केन्ना पाटी मेळटा म्हूण रागते आसा तसल्याक जेजू पळयता. भोव न्ही भयणीनो, आयचें किर्तन आमकां जागयता की देवूच आमचो आसरो आनी आमचें बळ. हेरां आमकां सांडून घालतीत जाल्यार, हेरां आमचें केर केनात जाल्यार, हेरां आमकां गणने करिनात जाल्यार देव आमकां पळयता. देव आमचे कश्ट पळयता. वय मुगाळ भोव न्ही भयणीनो, हो क्रिसमसो काळ
नाही मात्र देव आमचे कष्ट समजता म्हणून वगेच बसोंक बदलाक आम्ही हेरांचे कष्ट पळोवन त्या कष्टांक स्पंदन दिवं. देव कष्ट पळयता वय, पूण आम्ही हेरांचे कष्ट पळोवंक जाय, त्या कष्टांक स्पंदन करूंक जाय म्हणचे लिसांव आयचें वाचप आज आमच्या मुखार दवरता. दुसरें पळया, त्या कष्टच्या मनशाचें दुर्सोन एक आलें. सायबा, म्हजो म्हणलो कोणी ना. उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यान देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणी ना. आय हॅव नो वन टू पुट मी इन टू द पूल. या फाटल्या 30 आनी 8 वर्सांनी तो पातयेवन आसलो की आपणाक कोणे तरी उदकांत व्हरून घाल्यार मात्र आपणाक भलायकी मेळटा. आतां हो मनशाक, ह्या मनशाक जेजू एक सत शिकयता. कितें म्हळ्यार देवाची सकत मनशा स्थितीक इतिमितीक हुंदोन ना. गॉड्स पावर इज नॉट लिमिटेड बाय ह्युमन सर्कमस्टेन्सेस. मनीस नासतना, मनशाचो आधार नासतना देवाची सकत काम करूंक शकता. तो पातयेतालो येदोळू ताका कोणी तरी व्हरून तळ्यान घालीचे, तेन्ना मात्र ताका बरी भलायकी मेळटा, तळ्यातावन ताका सुटका मेळटा. पूण जेजू म्हणटा की मनीस नासतनाय, मनशाचो आधार नासतनाय देव काम करूंक शकता. त्या देखून जेजू ताका म्हणटा, उठ घे तुझे हांतरुण आनी चल. गेट अप, टेक अप युअर बेड अँड वॉक. आनी तक्षण तो मनीस बरो जालो. आता जेजू केवल न्हय एक आजाप करचो व्यक्ती, बगार जेजू जावन आसा जिविताचें मूळ म्हणून हांगासर हें आजाप आमकां शिकयता. वय मुगाळ भोवन आनी बडिनो, आयच्या पयल्या वाचपांत इंग्लिशांत हांवें तसो नियाळ दिला, तुमी तो आयकोनचो. थंयसर देवाच्या तेंपलांतावन वाळच्या एका उदका विशयन सांगलां. आनी खंयसर तें उदक वाडलें थंयसर जिवीत फुल्लें. आतां जेजू सांगता की तोच जावन आसा त्या जिविताची, त्या उदकाची झर, वा जिवीत दिवच्या उदकाची झर. जायते फावटी मोगाळ भोवन आनी बडिनो आमी थोड्या ट्रॅपान शिरकता. थोडे संदर्भ आमकां ट्रॅप करतात, आमकां बंदी करतात, आमकां बांदून घालतात. कसले थोडे फावटी पळया, आमचे थोडे वायट संवयो आसात पळय, तातूंतल्यान आमकां भायर येवंकूच जायना न्ही. थोडे फावटी आमकां असले घाई आसात, कोणेंगी कितेंगी सांगिल्लें आनी ताचे तावन आमी चिंताव आमकां भलायकीच मेळना, आमकां तें भोगसूंकूच जायना. आनी थोडे फावटी आमकां अशें भोगता की आमचे कश्ट आखेरच जायनात. पूण जेजू आज सांगता की ह्या सक्कड सिच्युएशना भितर, ह्या सक्कड बंदडे भितर जेजू येवंक शकता आनी तुमकां बरी भलायकी, समस्यांक परिहार, तुमच्या वायट संवयेंतावन सुटका दिवंक शकता. नो सिच्युएशन इज बियॉन्ड गॉड्स पावर टू रेस्टोर. वय निराशी जायनाकात, जेजू तुमकां सुटका दिवंक शकता. आता हे अजाप घडलेले उपरांत अनेक विशेष घडीत थंयसर घडता. आता जेजू ह्या मनशाक उपरांत मेळटा, देवळान तो मेळटा, आनी तेन्ना तो म्हणटा पळया, अळे आतां तूं बरो जालाय, आनीक पातक करिनाका, नांतर पयलींचे प्रास चड वायट तुका घडत. सिन नो मोर that nothing worse may happen to you. भोवन आनी बडिनो, जेजू हांगासर कुडीच्या भलायकेच्या की वा कुडीक जाल्ल्या त्या आजापाच्या की दुसऱ्याच एका संगती विशयन उलयता. पळया, मनशाच्या जिवितांत व्हडली पिडा म्हळ्यार कालें पातक. कित्याक ती व्हडली पिडा? कितें म्हळ्यार पातक आमकां देवातावन पयस करता वा सेपरेट करता.
जेजू हांगसर कूड गुण करता वय, पूण ताका आमचे काळीज गुण करूंक जाय वय. आनी हो खरेंच मातसो काळ मुगाळ भोवन निबडिनो, देव आमकां ह्या कुडीच्या गरजांच्या की आत्म्याच्यो गरजो तिरसूंक चड आशेता. आमी भायल्यान भलायकेवंत दिसूंक पुरो, पूण भितरल्यान आमचे थंय पातक आसा. भितरल्यान ह्या पातकाचे गायी आसात, स्वार्थ आसा, आमकां हांकार आसा, आमचे थंय द्वेष आसा, राग आसा, मोसोर आसा. आनी जेजू आमकां असल्या पिडेतावन मुक्ती जोडूंक आपयता. जिणी बदलाप म्हळ्यार तें खरेंच मातसो नीज संदेश हो, वा खरेंच मातसो शेवट हो, रिपेंटन्स आनी कन्वर्शन. भोवन निबडिनो, पळया असलें एक घडीत घडतना खंडी जावन त्या आजपा मुखांतर संतोष जाय जे आसलो, संभ्रम जाय जे आसलो. कित्याक जस्ट इमॅजिन 30 आनी 8 वर्सां जावन थंयसर आसलो हो मनीस गूण जालो म्हणटना कितलो संभ्रम थंयसर आसनो जे आसलो, कितलो संतोष थंयसर आसनो जे आसलो. पूण ताचे बदला कितें जाता, हे धार्मीक मुखेली ते रागार जातात. कित्याक म्हळ्यार जेजून हें बरें केल्लें साबाताच्या दिसा. आनी हें एक कारण जावंक पावता जेजू आनी ह्या फारिजेवांमध्ये, धार्मीक मुखेल्यामध्ये आर्ग्युमेंट सुरू जावंक. आनी आखरेक हांवें तुमकां सांगलें, हें आर्ग्युमेंट जेजूक काल्वार दोंगराक व्हरून पावयता. जेजू आमकां शिकयता की मुखार भोवन निबडिनो, देवाचो मोग आनी दया आमच्या रिती नितीच्या की रुली रेगरेच्या की श्रेष्ठ जावन आसा. पूण हें सत वळखूंक हे धार्मीक मुखेली तयार नात. आनी हातून आमकां कळटा तांकां जेजूचेर कितलो द्वेष आसलो आनी कितलो मोसोर आसलो, आनी तो मोसोर आनी द्वेष खंयसर व्हरून पावयता. भोवन निबडिनो, आमच्या जिवितांत आमी शिकजे जाल्लें एक अपुरबायेचें लिसांव आसा. तें जेजू आज आमकां विचारता, तुका बरो जावंक गूण आसा गे. हे सवाल न्ही मात्र त्या बेतसाइदाच्या तळ्याचरशी आसलेल्या मनशाक ताणें विचारलेलें. हर एका दिसा आमकां तो विचारता, तुका बरो जावंक गूण आसा गे. तुज्या पातकातावन, तुज्या त्या नाबुकसणेतावन, तुज्या त्या हांव म्हाका देव सुमेस्तांक म्हणच्या इनडिफरन्सातावन, वा तूं तुज्या अस्कतकायेंत तुज्या पातकांत कम्फर्टेबल आसाय. खरेंच मात आनीक आमी गुंडायेंत वता आसतना मुखार भोवन निबडिनो, जे कितें आमकां आत्मीक रितीन आर मारलेली आसा, जे कितें आमकां आत्मीक रितीन पॅरलायज करता, ताचे तावन गूण जावंक जेजू आशेता. आनी जेजू आमकां हर एकल्याक म्हणटा, उठ आनी सल भावार्थान, सल नव्या जिवितान, आनी सल पास्कां फेस्तां दिवशी. भोवन निबडिनो, दळबारांचो सर्वेस्पर आमचे मदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. देवाते आमकां मेळची भद्रती, आसरो कितें म्हणून आमकां ह्या किर्तनांत वाचूंक मेळटा. देवूच आमचो आसरो आनी आमचें बळ म्हूण किर्तनकार परगडतना आमकांय देवाच्या त्या आसऱ्याक समर्पण हें किर्तन आमी सांगता मागया. श्लोक. दळबारांचो सर्वेस्पर आमचे मोदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. दळबारांचो सर्वेस्पर आमचे मोदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. देवूच आमचो आसरो आनी आमचें बळ. कश्ट आकांताच्या वेळा तोच आमचो खरो आदार. भुमी जाल्यार हालोवन पडो, पर्वत दोंगर दर्यांत कसलोन पडो, पूण आमी भियेवची ना. दळबारांचो सर्वेस्पर आमचे मदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा.
एक न्हंय आसा तिचें वळें देवाच्या शेराक संतोष हाडटात. तेंच तें शेर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें. देवान जर त्या शेरान बिडार केलां तर तें हालत कशें? दीस उदेतानाच देव येता ताचे कुमकेक. दलबरांचो सर्वेस्पर आमचे मदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सोवे आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. येया पळया सर्वेस्पराचीं कामां प्रितुमेचेर तांणी केल्लीं अजापां देखा. दलबरांचो सर्वेस्पर आमचे मदें आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर गॅल्विन लेस्टर डिसोजा कर्मिलेत, पॅट्रिक डिसोजा पोरोरी गोंयांत तावन, राल्फ पॅट्रिक डिकुन्ना बोंदेल मंगळूर तावन, ग्लोरेल फर्नांडीस मंगळूर तावन, प्रिवित जायन डिसोजा काटेपळ्ळा मंगळूर तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. तशेंच देवदीन लीना मोंतेरो मंजेश्वर हिका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगाचो.